तुम्ही म्हणटले हो जादू जालो, काल खामो आशिल्लो आयज खामो ना. हो जादू बिदू काय जावना. हो फक्त जाला तो इन गोवाचो इफेक्ट. केरये खांडेपार नॅशनल हायवेच्या कडेक आशिल्लो सर्व्हिस रोड चकचकीत हॉटमिक्स केल्लो. मात रस्त्यामदीं आशिल्लो वीज खांबो थंयच सांडून दिल्लो. जर हो रस्तो लोकांच्या सेवे खातीर सुरू केलो जाल्यार लोक ताचो वापर कशा तरेन करतले. हो मदल्या मदीं आशिल्लो वीज खांबो एखाद्या अपघाताचें कारण थारूं शकता. हाचीच दखल घेवन इन गोवान ह्या वीज खांब्या विशींची बातमी हायलायट केल्ली. मजगती ही बातमी मुखार येताच प्रशासनाक जाग आयली आनी रोखडोच हो वीज खांब हांगासरलो काडलो. मात सदांच मिडिया अश्यो बातम्यो हायलायट करतकीतूच कित्याक प्रशासन जागे जाता काय असो प्रश्न लोक उक्तायतात. नमस्कार येवकार, आमी आयज परत आसा केरया खांडेपार. आमी काल एक बातमी हांगासर हांवें हायलायट केल्ली ती म्हटल्यारूच केरया खांडेपार हांगासर सर्व्हिस रोड आसा आनी सर्व्हिस रोडाच्या मदली एक खांबो आसा जो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो आसा. तो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो खांबो हांगासर आशिल्लो. तुमी म्हणटले हो जादू जालो, काल खांबो आशिल्लो आयज खांबो ना. हो जादू बिदू काय जावना. हो फक्त जाला तो इन गोवाचो इफेक्ट. इन गोवान जेन्ना काल ही बातमी हाडली तेन्ना सरकारी अधिकारी जे आसा ते न्हिदलेले आशिल्ले, ते जागे जाले. सरकारी यंत्रणा कामाक लागली आनी आयज जो खांबो जो आसा हो हांगासरल्यान काडलेलो आसात. जायते भावीक हांगासर देवळान येतात, देवाचें दर्शन घेवपाक येता ह्या सर्व्हिस रोडा वयल्यान. केन्नाय एक्सिडेंट जावन कोणाकूय कितें जावपाक शकताली, आमी जबाबदार कोणाक धरतले आशिल्ले? नॅशनल हायवेक, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक कोणाक धरतले आशिल्ले? आयज जायत्या लोकांनी म्हाका फोन केलो की तुमच्या माध्यमांतल्यान जेन्ना तुमी न्यूज ही हायलायट केली तेन्ना आयज हो खांबो जो आसा हो हांगासरलो काडलेलो आसात. तेंच्यांनी खंय तरी इन गोवाक देव बरें करूं म्हटलात. कारण अशेंच तुमी जायते इश्यू जे आसा हे फोंडेचे आसना, शिरोडेचे आसना, ह्या भागांतले सगळे इश्यू जे आसा हे तुमी घेतात आनी ते इश्यू जे आसा हे सरकार मार्गाक लायतात. त्या खातीर इन गोवाकूय सगळ्यांनी देव बरें करूं म्हटलात. केरया खांडेपार साकून हांव दिनेश नायक, इन गोवा.